म्हणण्याशिवाय तो एजेंडा नंबर 2 आशिल्लो की जॉयंट इन्स्पेक्शन करचें म्हणून सगळे स्टेटींनी म्हादय नदीचे बेजीन जे आसा ताजें जॉयंट इन्स्पेक्ट करचें अशें म्हणून कर्नाटकान पयलींय विरोध केल्लो आनी कालच्याय मिटिंगेंत ताणें विरोध केलो की मॅटर्स सबज्युडीस आनी त्यामुळे आमी तातूंत इंटरफियर जावचें न्ही अशें म्हणून सुप्रीम कोर्टात डिसिशन कितें आसा येवं न्ही ताजे नंतर मागीर पळोवया ताजेर मागीर प्रवाह कमिटी आसा पळय न्ही ताकाय बीन एक लेटर हांचे आयिल्लें आसा सेंट्रल लॉ डिपार्टमेंटाचें की यू कन्सल्ट युअर कावन्सील अशें म्हणून सो आतां प्रवाह जे आसा पळय न्ही ते तांगेलो कावन्सील जो कोण आसा पळय न्ही सेंट्रल गव्हर्मेंट ताका विचारून कितें करता पळोवपाचें इन बिटवीन आमी आमचो प्रेस हे जो आसा पळय न्ही प्रेस कितें डिमांड जो आसा प्रेस केल्लो आसा ती जावपूच जाय इन्स्पेक्शन जावपूच जाय तुमकां काय दिसता आमकां जाल्लें जाय जॉयंट इन्स्पेक्शन ते आखो तेका आहा तिनूय स्टेडी मुखार लक्षांत आयलें की कळटलें कोण पण ते कित्याक विरोध करता सी कोणाक जाका भंय आसा तो विरोध करता न्ही जाका भंय आसा जाणें चूक केल्ली आसा तो त्या भंयान ते नाका म्हणटा आमी ओपन आसात आमकां प्रॉब्लेमूच ना पण आतां कितें करतले सर तुमी कितें प्रोसेस ते कावन्सील जो आसा पळय न्ही म्हणजे प्रवाह कमिटीचो कावन्सील जो कोण आसा पळय न्ही तो कितें ओपिनियन तांकां दिता तें पळोवपाचें किंवा नाय मागीर सुप्रीम कोर्टाक अपील करपाचें आनी डॅम बांदपाक गोवा आनी महाराष्ट्रा रेडी आसा पूण सी लक्षांत घेयात एक विरिडी डॅम आसा पळय न्ही त्या विरिडी डॅमाक आमी मान्यता दिल्ली आसा जो महाराष्ट्रान म्हणजे गोवा बॉर्डरीचेर येता ताका मान्यता दिल्ली आसा आमचें कांय ऑब्जेक्शन ना आशिल्लें कळ्ळें ना म्हणजे तो डॅम जो आसा पळय न्ही ते महाराष्ट्र गव्हर्मेंट मुखार प्रोसेस चालू करूं शकता ते खालच्याच मिटिंगेन येयलें कालच्याच मिटिंगेन पूण ताका कर्नाटक ना ताका काय ना ताका ते ताका विरोध उदक कमी जातलें अशें बीन कशें तितूंतलो प्रोसेस जावचो ना थंय डॅम जातले इट इज अ नॅचरल कोर्स जगा भितर वचत थंय उदकाचे बॉडीज ह्यो आसात त्यो निर्माण जावंक जाय आसात तेजे पेक्षा आनी परत निर्माण जावपाक जाय कारण डेव्हलपमेंट जो आसा पळय न्ही हो केन्नाच थांबूंक शकना आनी उदकाची साठवण जी आसा पळय न्ही ही केन्नाच आमी म्हणूंक शकना की आतां केली ती पुरो आनी मुखार नाका आशिल्ली अशें जावंक शकना प्रत्येक राज्यांत प्रत्येक देशांत उदकाची साठवण जी आसा पळय ही दिसान दिसांनी वाडपाक जाय आनी त्या बरोबर नवीन सिस्टम ऑफ कितें म्हणटा अशें तुजें इरिगेशन वगैरे येवपाक जाय फॉर एग्जाम्पल इज्रायलांत उदक ना मोठ्या प्रमाणांत आनी ल्हान प्रांत जरी आसलो जाल्यार इज्रायलांत ज्या पद्दतीन इरिगेशनाची सिस्टम घेतलेली आसा आमच्या गोंयांत सुद्दां आमी थोडे बाबतींत तशी पद्दत घेवची पडटली आमचे शेतकारी जे आसा पळय न्ही तांचे खातीर घेवची पडटली वी आर वर्किंग ऑन दॅट लायन गोंयांत जो आतां सांठो पुरो आमकां जो सांठो आसा तो आमी जर मस्तीपण केली ना आनी मिसयूज केलो ना जर जायत जाल्यार आमकां तो पुरो जाता हातूंत कितें पुरो जाता आतां सुद्दां आमचे धरणाचेर जें हें आसा पळय मेन म्हणजे तिळारी आनी सलावली हे दोनूय डॅमाचें उदक जें आसा पळय न्ही तें आमकां मुखाल्लें सादारण 80 ते 90 पावंक शकता एप्रील सोंपत आयलो मे आनी जून पर्यंत पावूंक शकता जुनांत नॉर्मली पावस येताच आनी अंदूक तर पावसा संबंदी हें म्हटिल्लें आसा कितें म्हटिल्लें आसा फेवरेबल हें आसा सिच्युएशन सो इन्फ्लक्स जाता पळय गोंयांत येता पळय न्ही मातशें लोक आतां गोंयांत मायग्रेशन लोक वाडटा लोक खूब गोंयांत येवपाक सेटल जावपाक वता सो हेजे खातीर फुडें कशी तयारी आसतली कित्याक आतां तुका पयशे गोंय वाडत चल्ला सी हें फक्त उदका संबंदीच न्ही हर एक गोश्टी संबंदी आमी आमचे शासन म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा पळय तांचें शासन सामकें एक्टीव आसा आनी हे सगळे गोश्टी लक्षांत घेवन त्या नजरेन इन्फ्रास्ट्रक्चर खंयचे वाडपाक जाय डेवलप करपाक जाय फर्दर ताची ग्रोथ जावपाक जाय हे नजरेन तांचें काम चलिल्लें आसा आमी बीन एज अ मिनिस्टर आमचे कडेन जी कितें डिपार्टमेंट दिल्लें आसा ते डिपार्टमेंटा संबंदी आमी कितें करूं शकता कितें करपाक जाय फॉर एक्झाम्पल वॉटर रिसोर्स संबंदी हांवें म्हटलें की 100 बंधारे जावपाक जाय एक 2 ते 3 सुमार मायनर इरिगेशन डॅम जावपाक जाय शिवाय आमी आनी एक 6 डॅमाची सर्वे करपाक दिल्ली आसा वे अपॉयंटेड कन्सल्टन्सी मुखाल्ले सादारणशे 15 दिसां भितर ती कन्सल्टन्सी स्टार्ट करतली काम जेणे करून हे 6 बंधार हें आसा डॅम आसा ते मायनर डॅम्स नॉट मेजर डॅम मायनर डॅम्स आसा पळय न्ही ते आमी घेवपाक पळयतात ते खंय खंय आसतले ऑफकोर्स ताचें नांव हांव सांगता मागीर पूण सोनार 70 तेवच्यान चड आसात म्हज्या फोंड्या तालुक्यांत एक आसा थँक्यू थँक्यू